जेजूक आमी सगळीं जाणां नमस्कार करुया. काळजांत थावन जी आमची चिंतनां, भावना, अणभव, मनोभव, एटिट्यूड्स जे आसा तितलेय ताच्या पांयाशी आमी दवरया आनी ताका आमी बोजया. गायन करून आमी ताका वंदुया. प्रभु जेजू, आमच्या प्रभु जेजू, तुका महिमा, तुका अर्गावलो, निरंतरी तुका आमचे कीर्तन, उपकार आठवण करताव आमी गायन. प्रभु जेजू, आमच्या प्रभु जेजू, प्रभु जेजू, आमच्या प्रभु जेजू. तो आमकां सदांच पळयत आसा. आमचे दोळे ताचेर लावया. तो आमचो मोग कोत्ता म्हणटोच आमकां ताची कसलीच भिरांत ना. तो आमकां केन्नाच वायट करिना. ताका लागून आमी वायट जालीं जाल्यार आनी ताचेर आमचे दोळे दवरले जाल्यार आमकांच एक आमची वीट येता. आमी आमचेंच जिवीत पळोवंक लागता. आमचीं कर्तुबां, आमची उतरां, आमची चाल आमकां दिसोंक लागता. पावलूय हेच भाशेन जेजूचेर नदर लावन आपलें जिवीत सारूंक लागलो. जेजून ताका दर्शन दिलें. आनी तो आमकां अशें म्हणटा, आमी भावार्थान वाडलोलीं मनशां देखून हेच भाशेन आमी चिंतचें. पूण कोणाचेंय मत वेगळें जाल्यार हेंय तुमकां देव उगडापें कोत्तलो. कितेंय जावं, आमी आज पर्यंत पावल्या थंय थावन
त्याच रस्त्यान फुडें वचुया. देवा सरशीं आमी आसलीं म्हणटोत जशे भाशेन आमी आरशान आमी भायलें आंग पळयता ते भाशेन जेजूचेर नदर लायली म्हणटोत तो आमकां आमचें भितरलें आंग, कूड, अंतस्करण, भावना, चिंतना, मनोभोव हें सगळें दाखयता. आतांच पावलून आमकां सांगलां देव सगळें उगडापें कोत्तलो म्हणून. पूण हें आमकां दाखयल्या उपरांत आमी फुडें कितें करूंक जाय? म्हजे भाव भयणीनो, सगळीं तुमी वांगडा म्हजी देख घेयात आनी म्हजी देख घेवन चलतल्यांचेर दोळे दवरात. आतां हांव सांगूंक वेतात तें आदीं जायते पावटी तुमकां सांगलोलें, पूण आतां तेंच नव्यान सांगचें पडटा. म्हाका इतली खोंत भोगता की म्हाका रडोंक येता. कित्याक म्हणल्यार जायतीं जाणां खुर्सार मेल्ल्या क्रिस्ताचीं दुस्मानां जाल्ले परी चलतात. असलीं मनशां निसणटणाक पावतलीं. तीं बोसतात तो देव तांचें पोट. जे वस्तूंची तांकां लज दिसची आसली तिची तांकां वडवीक भोगता. तांचें ध्यान मन फकत संवसारी वस्तूंचेर आसा. पूण आमचो खाशा देश स्वर्गार आसा आनी स्वर्गार थावनूच आमच्या सुरवंडराक सोम्या जेजू क्रिस्ताक आमी आशोवन रावता. तो हे आमचे ओलखे कुडीचें रुपांतर करून ती आपल्या मैमवंत कुडी सारकी कोत्तलो. सगल्यो वस्तू आमचेच आदीन तो करूंक शकता तेच पदवेन तो हें रुपांतर कोत्तलो. जितलीं आतां आमी ताका पळोवंक लागता आमचें आपलेपण आसा तितलें जेजू काडून उडयता. पूण तें आमी ताका दिवंक जाय. आमचे सरशीं तें आमी दोतचें न्हय. प्रत्येक सुस्कार आमी भायर काडटा तेन्ना हें सगळें आमचे भितर आहा तितलें उदका बरी व्हांवून दी. कसलीय चिंतना, कसलीय भावना, कसलीय चाल, बरी वायट पोजडी सगळें आमी ताचेर व्हांवोवया, ताचेर आमी दवरया. प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना जेजून आमी बरोवन येवया आनी सुस्कार भायर सोडटना सगळें आमचे भितर आहा तितलें भायर काडया. होच जेजू जाका आमी पळयता तोच हे परी आमचें जिवीत रुपांतर कोत्तलो. रुपांतर करीत आसा.
वयले वयतचें परिवर्तन न्हय, वयल्या वयतचो बदल न्हय, पूण खोलायेन जें आमचें सगळें पातकी जिवीत रुजलेलें आसा, पातकी चालो रुजलेल्यो आसा, थंयसर थान हें सगळें आमी ताका समर्पुया. आनी हाका वेळ लागता. जशे भाशेन आमी कितें रांदचें आसलें तर तें फास्ट केलें जाल्यार तें बरें जायना. पूण स्लो उज्जार तर आमी करीत तें बरें तयार जाता, रुचीक लागता. हेच परी आमी प्रत्येक सुस्कारान अदीक आनी अदीक खोलायेन आमचें जिवीत ताका वर्पीत सारया. तो आमकां कृपेन बोदता. हे कृपेक लागून सोंपेपणी आमचें सगळें आमी ताका दिवंक शकता. एके वतीन आमी आमकांच मरता आनी जेजूक आमी एकवटोन पुनर्जिवन ताचें सगळें जाता. आनी हे परी तो आमचें जिवीत आपल्या सारकें रुपांतर करून घेतलो. पावलू आमकां अशें म्हणटा, सोम्या सगळें सदांच खुशाल रावात. नव्यान सांगता, खुशाल रावात. तुमची दुलोबाय सगल्यांक दिश्टी पडूं दी. कसलेच उस्के काडू नाकात. सगल्या तुमच्या मागण्यांनी तुमकां गरज तितलेंय देवाक कळीत करात. पूण तुमची मागणी दिनवाशी काळजान केल्ली जावं दी. आनी आमच्या गिन्यान्या परस व्हडटी देवाची शांती तुमची मनां आनी काळजां जेजूस क्रिस्ता सगळें राखतली. जी आमची इंतेसां आसात ती आतां खुशालकायेन, शांतीन, दिनवाशी काळजांत देवा मुखार दवरया. जेजू क्रिस्ता उपरांत ह्या संवसारांत आमचो फुडारी पाप साहेब फ्रांसीस
ताचे पासून आमी मागया. पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान तो सगलें कोत्ता. ताचे विरुद्धूय खूब लोक आसात, पूण ताचे बरोबर एकदम सुबेज लोक वावुरता आनी खुशालकायेन जियेता. ताचे पासत मागतना हांगसरल्या आमच्या घोवळ्या पासत आमी मागया. आमचो आर्च बिशप फिलीप नेरी फेर्रांव, तांकांय देवाचो पवित्र आत्मो प्रेरणा दीत आसा आनी ताचेंय जिवीत अदीक आनी अदीक जेजू सगळें घडोवन येवन ताणें जेजू सारकेंच आपलें काम करचें आनी आमकां सगल्यांक मार्गदर्शन दिवचें. तांचे पासत आमी मागया. सगल्या क्रिस्ती कुटुंबा पासत आमी मागया. बापायंक आनी आवयंक मायंक ताणें राखचीं आनी सांबाळचीं. तांची काळजां ताच्या आनंदान भरून जेजूचीं उतरां कोन्यो चाल तांणी आपल्या जिवितान आपणायची आनी हे परी भुरग्यांक देख दिवन तांकांय जेजूच्या सांगाता ओडून घेवची आनी हे परी एक बरो कुटुंब ताणें निर्माण करचो म्हणून तांचे पासत आमी मागया. तरणाट्यां पासत आनी भुरग्यां पासत कोरोना व्हायरसाक लागून सगलीं आतां एके वतीन धांपून कशीं घरांत आसात. असली प्रॅक्टीस तांकां नासलोली. ताका लागून खूब तांचे मदें तोळमोळ उत्सांबोळय आसा, पूण तांकां शांतीन दवरपाक ही संदी आसलेली आसा, मेळ्ळेली आसा आनी हे परी ताणें तांचीं काळजां जेजूचे सवें दवरचीं म्हणून तांकां ही कृपा आमी मागया. पूण क्रिस्तांवां पासतूच न्हय, सगल्या कुटुंबा पासत आमी मागया. खूब ह्या दिसांनी घडटा, बरें आनी वायट. वायट सोडून दिवच्याक हो आमकां वेळ मेळ्ळो आसा ओगेपणांत सारपाक, पूण ओगेपणांत बेश्टोच न्हय पूण देवा बरोबर सारच्याक. तांकांय जेजूचें दर्शन मेळ्ळें प्रमाण आमी मागया आनी आमच्या कर्तुबांक लागून, आमच्या हे बोजवणेक लागून देवान तांकांय दर्शन दिवचें म्हणून मागया. जीं हे वेळार मरतात तांचे पासत आमी मागया. एकसूरपण तीं भोगतात कोरोना व्हायरसाक लागून, पूण दुसऱ्या दुयेंसाक लागून, कांकराक लागून वो दुसरे जे तांकां रोग जालेले आसात ताका लागून तीं कश्टवतात, दुखांत आसात. हे पिडेंत आसलेल्यांक सगळ्यां पासून आमी मागया. मायग्रंट्स ह्या आमच्या भाव भयणी पासून मागया. घरदार नासतना दुसऱ्या राज्यांनी तीं जियेतात आनी तांकां कोणूच ना. सगळीं तांकां भायर येतात. तांच्या गांवांत, तांच्या घरांत वचोन तांकां हो वेळ सारूनसो दिसता, पूण तांकां सवलती नात.
जागो ना सारको रावच्याक जेवण ना खाण ना पिवण ना न्हेसोंक ना पयशे ना हे भाशेन अनाथ तीं जाल्लीं आसात. हे तांचे हाल उपद्रे आमी जेजूक भेटोवया आनी तांचे पासत आमी मागया. आनी आतां शेवटचें गायन घेवन आमी जेजूचो आशिर्वाद मागून घेवया. Sanskara kitliga fortia Sashtangina man korta Sordon julat lioriti Sevador novodorta Soimbace vishoyamce Gospodat Gordamukar Tirvaram Tobavar Soy morte Vishoy dinar Priticha Baba Kamcha Soy divont Budak Dacha Morgotun kalsantarda Vonduya vakarnoya Upsolya tanche modlo Mogacha povitratmya Samsargo kalde porna Manuya Sasna, Sasna, Amen. तुवें तांकां सर्गीचो उणो दिलोय Soglia वरचो उणो तो प्रार्थुया. देवा एका अजपाच्या संस्कारांत तुवें आमकां तुज्या कोश्ट मरणाचो उगडास घडोवन दवरला. तो तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करूंक आनी हे वरवीं थांबोन आसतना तुजे सोडवणीचो फळ आमकां भोगूंक फाव कर. तूं जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणा. Amen. Du camposung fondum quietam, levantum tanto shivor, civitu cambir donditam, bapak putakat miam, fondon moi masasnan, bapak putakat miam, fondon moi masasnan. तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार दिता. आयज जावन आसा सुंकरार आनी जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची आठवण आमी कोत्ता कित्याक तो आमचो काळजांतान मोग कोत्ता.
आयज आमी पळयतले हांव तो तर आमचे सोरशिल्लो गेलो जाल्यार आमी उत्सांबोळ जाता आनी जेन्ना तो आमच्या काळजान पोत्तून येता तेन्ना आमचो आनंद वाडटा. तुमची खाजगी मागणी तेसां आसात ती मनांत धरात आनी ह्या मिसाचें जे खेरीतीन तेसां आसात तें मनांत धरून आमी एकामेका पासत मागया आनी बरोबर सगळ्या संवसारा पासत. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सोवे आसूं. भयणीनो आनी भावनो, जेन्ना आमी आपल्यापणांत रावन सगळें करूंक सोदता, देवाक पुरान देवाचो मोग आमी आमच्या फुस्तार करूंक सोदता तेन्ना आमी निराशे जाता. आमी देवाचो मोग देवाच्या मोगानूच करूंक जाय. ताणें आमकां कितें म्हणलां, जसो हांवें तुमचो मोग केला तसो तुमी एकामेकाचो करात. हें सोत जें देवान आमकां उगडापें केल्लें आसा तें आतां मनांत हाडया, काळजान दवरया आनी हे परी जेवपाक आमी सगळे आदले आहा तितलें भायर काडया आनी जेजूचें जिवीत पत्करया. सगळ्यां जाणां हात जोडून दोळे धांपून म्हणया, हांव पातकी सोरपोदेदाद देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उंचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सुदांसांक वार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. तकल्यो बागोवन वा आशिर्वाद घेवया. सोर पुदेदाद देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. Amen. Somiaka kutkor, Somiaka kutkor, Kristaka kutkor, Kristaka kutkor, Somiaka kutkor, Somiaka kutkor. मागुया. सर्वेस्परा आमचे बापा, जेजूच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं आमच्या गायिल्ल्या स्वयंबाक तूं वखद लायताय आनी तें नवें करून सासणाच्या जिविताक आमकां तयार कोत्ताय. तुज्या उजव्याक मोहिमेंत बसलेल्या ह्या आमच्या सर्वंडराक एकवटोन आमचें जियेशें कर आनी तो वैभवान पोत्तून येतलो तेन्ना आमकां सगळ्यांक पवित्र स्नानांत तुजीं भुरगीं जाल्ल्यांक अमोर आनी संतोश भरीत जिविताक उठय. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. Amen. देवाचें उतर आतां आमी आयकोया. दोन दुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. एके राती सोम्यान पावलूक दर्शनांत म्हणलें, भियो नाका, पूण उलय आनी ओगो राव नाका, कित्याक हांव तुज्या सांगाता आसा. ह्या शारांत म्हजे वाटेन खूब लोक आसा, म्हणटूच तुका वायट करूंक कोण फुडें सरचो ना. असो पावलू कोरितांत 1.5 वर्स रावलो आनी ताणें तांकां देवाचें उतर परगटलें. पूण गालियोन आकायेचो अधिकारी आसलो तेन्ना सगळे जुदेव एकठांय जावन पावलूचेर कळपले आनी ताका न्याय सोबेंत व्हेलो. तांणी म्हणलें, समृद्धीचेर आड वचून देवाक बोसतात म्हूण हो मनीस शिकयता. पावलून तोंड उगडचे आदींच गालियोनान म्हणलें, जुदेवानो आयकात, कसल्या खोटेपणाचो वा अपराधाचो प्रश्न जालो जाल्यार तुमचो आरोप हांव ते पोरी आयकतलो आसलो. पूण हो तोंडो उतरांचो आनी नांवांचो आनी तुमचे समृद्धी विशीं देखून तुमीच तो सुटावो करात.
असल्या वस्तूंची नीत करूंक म्हाका खोशी ना. उपरांत ताणें तांकां न्यायशाळेंतले भायर सरूंक लायले. तांणी सगल्यांनी सोस्तेनेसाक देवस्थानाच्या अधिकाऱ्याक गोट दवरलो आनी न्यायशाळे मुखार ताका बुडयलो आनी त्या गोळबोलांची गालयोनान पर्वा केली ना. थोडे दीस कोरितांत रावल्या उपरांत भाव भयणीचो निरोप घेवन प्रिसिल्ला आनी आकिला बरोबर तारवान पावलो सिरियेक गेलो. केंक्रासाक पावतोच आपणे एक आणगोण केली ती पावलून आपले केंस तासले. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. आमचो देव आख्खे पृथ्वीचो राजा. सगळीं म्हणुया. आमचो देव आखे पृथ्वीचो राजा. सोमेस्त पोरजानो ताळयो पेटात. संतोसाचे उल्हास सोडून देवाची वाखाणणी करात. कित्याक भोव वर्त्या सर्वेस्पराचें मनशांनी बें दवरचें सगळे पृथ्वीचो वर्तो राजा तो. जबाब. आमचो देव आखे पृथ्वीचो राजा. पोरसांक तो आमचे आधीन करता. राष्ट्रांक आमच्या पांयां तोळा घालता. आमचें दायज ताणेंच आमकां वेंचून दिलां. हें व्हडपूण जाकोबाक खेरीत मोगान फावो केलां. जबाब. आमचो देव आखे पृथ्वीचो राजा. संतोसाच्या उल्हासा मदें देव चडटा स्वर्गार. तुरतुरेच्या गणगणान सर्वेस्पोर चडटा वेता. आमच्या देवाच्या मानाक वाजोंत्रां वाजोयात गाजोयात. आमच्या रायाच्या मानाक वाजोंत्रां वाजोयात गाजोयात. जबाब. आमचो देव आखे पृथ्वीचो राजा. उद्गार. सर्वेस्पराक जोय जोय. कोश्ट मरण सोसून मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन जावंक आनी अशें आपले मोहिमेंत भितर सरूंक हें सगळें क्रिस्ताक घडोवन येवंक जाय आसलें. सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुआंवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, हांव तुमकां सोत सांगतां, तुमी रडटल्यात आनी पिरगोतल्यात, पूण संवसार खुशाल बरीत जातलो. तुमी खोंती बरीत जातल्यात, पूण खोंतीचे बदलेक तुमकां मेळटलो संतोस. एक बायल प्रस्तुत जावच्या वेळार आपलो वगत पावलो म्हूण खोंती बरीत जाता, पूण भुरग्याक जल्म दितोच संवसारांत एक मनीस जाला म्हूण संतोसून तिका आनीक खोंतीचो उगडास जायना. तशेंच तुमकां आतां खोंत जाल्या, पूण हांव तुमकां नव्यान पळयतलों आनी तुमचें काळीज खुशाल बरीत जातलें आनी तुमची खुशालकाय कोणूच तुमच्या काळजांतली काडचो ना. म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी कितेंय मागशात जाल्यार तो तुमकां दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणली तुका क्रिस्ता. आमी जाणो जेन्ना एक धाकटुलो भुरगें आवयशीं आसता तेन्ना तें खुशाल बरीत आसता. ताका कसली दास्ती ना, पूण माय थिंचुल्ली कळसडत तर तें सगळें चुरचामळ जाता, रडटा आनी माय आयली की ना परतून खुशाल जाता. हें आमी पळयलां, हें आमी अणभवलेलें आसा. तेच भाशेन होच अणभव आमच्या सगळ्यां मदें घडटा. आमची मोगाचीं आमची सोरशिलीं वेतात तेन्ना, परदेसान वेतात वो भायर वेतात तेन्ना आमकां एक दूख भोगता. आमी खोंती बरीत जाता, आमी रडटा. हें पयस वचपाचें आमकां बऱ्याक लागना. आमकां तीं लागींच रावलेलीं जाय, पूण आमकां वेचें पडटा.
तेन्ना आमी खंती बरीच जाता. पूण ती परतून येता तेन्ना आवय कितलो आनंद मागीर आनी खुशालकायेन आमी रडटा फुड्यान. पूण हें रडप वेगळें जाता. खुशालकायेन आमी रडटा. हेच भाशेन जेजू आमकां सांगता, हांव थोड्या वेळान वेतलो आनी तुमी रडटल्यात पूण संवसार खुशाल जातलो. ते पळय ताका काडून उडोवंक सोदतात ते खुशाल जातले पूण तांची खुशालकाय चड उगत उरची ना. ना, ह्या संवसारांत फकत आमकां देवा विरेत असलो आनंद कोणाच्यानूच दिवंक जायना. एक वस्त पर्यंत आमकां मेळ्ळी तर थोडो वेळ तातूंत आनंद आसता, मागीर जालें काबार. एक मनीस पर्यंत आमी ज्या आमच्या पार्टनराक रावता मेळ्ळो म्हणटत मेळ्ळें म्हणटत आमी खुशाल बरीत आसता. पूण मागीर आमचे मदें खूब तोडमोड आसता. आनी ही तोडमोड जर आमकां काडूंक जाय जाल्यार फकत आमी जेजू क्रिस्ताचो मोग अणभवूंक जाय. तेन्नाच की आमच्यान फुडें पावलां मारूंक जाता. नाजाल्यार आमी थंयसरूच फारून उरता आनी आमी एकामेकाक एक वस्त कशी समजोंक लागता. ना, तशें जावंक जायना. आमी फुडें वचोंक जाय जाल्यार फकत जेजूच्या मोगांत आमच्यान फुडें वचोंक जाता. ताचो मोग अणभवूंक जाय. आनी आमी जाणो हो मोग आमच्यान सोंपेपणी अणभवूंक जाता. आमी जीं क्रिस्तांव आसा, बावतिस्म घेतलेलो आसा, जेजू आमचे भितर जियेता. पयस कांय ना, तो लागींच आसा. इतलो लागीं की आमी पर्यंत आमकां लागीं ना पूण तो आमकां इतलो लागीं आसा. ह्या कारणाक लागून आमी तर सुस्काराक हाजीर जायत हें एक वेगळेंच देणें. सुस्काराक तर हाजीर जायत आमी आमचे आख्खे कुडीक मनाक आत्म्यांक हाजीर जातले. हांव कितें आमचें सगळें चलता तें आमकां रोखडेंच दिसतलें आनी आमचे मदेंच न्हय दुसऱ्या मदेंय चलता तें आमकां दिसोंक लागतलें. कित्याक हो अणभव देवाचो, जेजूचो. आनी जेजू सगळें आमी हे भाशेन जिवंक लागलें की ना सगळें मागीर वेगळेंच जाता. कित्याक आमी ताच्या देव सैमांत वांटो घेवंक लागता. ताच्या राज्यांत आमी प्रवेश करता आनी ताचें राज हे भाशेन तो स्थापन करता. म्हज्या भयणीन आनी भावनो, वय हें आमी आयकलेलें आसा. पूण आतां आमचे चालीन दिसपट्टे कितें जाता तें पावल पळयात. तो कोरिंताक वता न्हय आनी थंयसर तो लोक म्हणनाय सुरवातेक ताचें उतर आयकता. पूण हे पळय ज्यू आसा ते ताका खूब पिडापीड दितात. कित्याक ते कितें म्हणटा, तूं सुमूर्तींत जियेनाय, सुमूर्तीन आमी देवाक भोजूंक जाय. हें मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणें ताणें देवान तांकां सांगलेलें त्या प्रमाणें आमी जिवंक जाय खरें. पूण ते भाशेन जियेतना तीच सुमूर्त ते घेवन एकामेकाक वायट करूंक लागतात. म्हणटत जेजू तांकां दाखयता सुमूर्ती प्रमाणें न्हय म्हज्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुमचें जिवीत सारूंक जाय. कित्याक पवित्र आत्मा आसलो म्हणटत सुमूर्त तुमच्यान सोंपेपणी पाळूंक जाता. नाजाल्यार खूब कश्टवता आमी आनी आमच्यान तें पर्यंत करूंक जायना. पळयात, सुमूर्तीन अशें सांगलेलें आसा, आवय बापायचो तुमी मोग करूंक जाय. पूण आमी जाणो कितले मागीर त्रास जातात पळय ते. सुरवातेक तें सोंपें पूण मागीर वाडटा वाडटा मागीर पळयात कितले आमी एकामेका बरोबर आमचो संबंद खाटाखुटू जाता. कित्याक लागून जाता? कित्याक आमी प्रत्येक वेळा पवित्र आत्म्यान वाडोंक जाय. आमी केन्ना केन्नाय भुरग्यांक धाकटुलींच म्हूण समजता हांव. तीं वाडटात म्हणटच तांचें गिन्यान वाडलेलें आसता. तांचे बरोबर त्या एकवटांत रावंक आमकां पवित्र आत्म्याची घोटाय जाय आनी जाणवाय जाय. कित्याक तांची चिंतना वेगळीं जालेलीं आसा. हो आधुनीक काळ, हो आमचो काळ न्हय, हो दुसरो काळ जाल्लो आसा. थंयसर मागीर तें देवण घेवण जावंक जाय. हें आमकां समजना खूब पाटी. म्हणटत आमी हे भाशेन देवाची मदत घेवंक जाय. तशेंच भुरग्यांक आपणाक जाय तें सगळेंच ते भाशेन करपाचें न्हय. थोड्यो पळय आदल्यो चाली आसात त्योय बऱ्यो आसात, त्योय पत्करूंक जाय आनी त्यो घेवन फुडें वचोंक जाय. नाजाल्यार सगळेंच बदलतलें आनी आमी हिंजरूच आसचे ना. ते भाशेन सगळें घडच्याक पावलूक तांकां सांगता, वय तुमी सुमूर्तींत रावंक जाय खरी पूण देवाच्या पवित्र आत्म्यान बरोवन तुमचें सगळें काम करूंक जाय. थंयसरलो तो मागीर वेता आनी गेलो म्हणटत
दुसरे सोर्शी ते पोत्तून वाद विवाद कोत्तात आनी मागीर तो थंयचो पळय पातशाय आसा तो म्हणटा तुमी हे भाशेन कोत्तात तें हांव तुमचें पळोवचो ना तुमीच पळयात आनी ते पळयात कितें कोत्ता पळय ते एकल्याक थंयचो धरतात आनी मारतात बडयतात ताका कारणूच नासलेलो पूण अशें जावंक लागता पातकान जेली की ना नाका जाल्लें आमी करूंक लागता मागीर पावलो थंयचो वेता आनी तो आपलें जिवितूच सगळें देवाक भेटयता आनी ताका लागून ताणें एक तें हें केल्लें आसलें एक निर्णय घेतलेलो आसलो हांव म्हजें केस्त आसतलो आनी हे परी म्हजें जिवीत सगळेंच देवाक भेटयतलो सगळें परतून स्टार्ट करतलो हांव हे भाशेन आमी खूब पाटी देवाक कितें ना कितें करून दिता शुक्राराची म्हणना हितून आमी उपवास करता मांस खायना हे भाशेन थोड्यो वस्तू आमी करून देवाक आमचो मोग दाखोवंक आवडटा तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो तुमी खरींच मोगाळ मनशां कित्याक जेजू तुमचे सोबेन जियेता आनी जेजू सारकीं तुमी जालेलीं आसात पूण अदीकूय ते भाशेन जावच्याक थोडो वेळ आतां आमचें सगळें जिवीत जें जेजूक आमी दिलेलें आसा त्या जेजू बरोबर आमी वेळ सारया हात जोडया उंटयेन दवरया दोळे बंद करया पाट स्ट्रेट धरून प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना जेजूक आमी आजीर जावया सुस्कारांतल्यान तो आमचे कुडींत मनांत ओतम्यान भरोन येता सुस्कार भायर सोडटना सगळें आमचे भितर हात इतलें भायर काडया कितेंच भितर दवरचें न्ही कितेंच आमी घेवन वचचें ना सगळें ताचें दवरलें की ना नितळ निर्मळ आमी जावंक लागतलें कित्याक जेजू आमचे भितर आसा म्हणटच आनी कितें जाय आमकां ताकाच एकवठोन आमी वेळ हे भाशेन सारून आमचें जिवीत उतरांनी कोन्यांनी चालींतल्यान जेजूचींच आमी जावया आनी एक संदी मेळ्ळेली आसा आमकां असलें मागणें आमी पत्करून आमचें जिवीत रातचें 5 मिनट सकाळचें 5 मिनट उठ्ठना ताका एकवठोन रावया बाकीचें सोंपेपणी आख्खो दीसभर आख्खी रातभर आमी जेजू सवें सादतले हांव आनी खरेपणी जेजू सारकीं आमी अदीक आनी अदीक मोगान जिवन ताचींच जातलें हांव सगळीं आमचीं इंतेसां आसा तितलीं देवाक भेटोवया आनी हें मागणें करून सगळ्या संवसारा पासत आमी मागया सोर पोदेदार आनी काकलुत्सरा देवा तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रुमीत मोग कोत्ताय संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कोश्टवतल्यां पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोणवळायेन मान आयकून घे ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बोळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विद्यानांक एक गुणदायक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरचेचे बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजी जाणवायेन उजवाडाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन आतां बेटोवणेचें गायन घेवन आमी आमचें जिवीत सगळेंच जेजूक वरपुया म्हज्या भयणीनो आनी भावनो
म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सर्प दितात देवा बापाक मानतात तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तुज्या कुटुंबाचें बलिदान दोळ्याळेन मानून घे. तुवें आमकां फावो केल्याय ती देणी आमी ओगणायना जावच्याक आनी सासणाच्या सुखाक आमी सलोमती पावच्याक आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां राखून दवर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचें सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काली आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. जेन्ना खुर्सा वयर ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम योजनानांत आदल्या योजनानांक संपूर्णाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातान ओपून दिलो तेन्ना आपूण खरो याज्ञीक, खरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. Povit, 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 Doboraco सर्वेस्पर तू. Sorg ani संसार bola tuja wojmowa, Usorgi tuka zoj zoj. सर्वेस्पराचे नाविये ताका zoj, Usorgi tuka zoj zoj. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो बापा. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी साशणीक कोरोराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्ताचो गोड पोरगोटुया. सोम्या जेजू आमी उंडो खाता आनी काळशींतलें पियेता. तितली पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यान वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा
आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवासो धर्मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरे देवाची माये सांगाती तिचे पोती बागयोन जुजे बागयोन दोर्मदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोदेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आयज आमी एका सांताचें फेस्त समारंभता. तिचें नांव जावन आसलें मार्गरिता, पूण रिता ऑफ कासिया म्हणून हे नांवान तिका आमी वळखता. ती एकदम सादी अस्तुरी आसलेली, भुरगें आसलेलें. पायक मायक भुरगें नासलेलें म्हणून ताणें देवा कडेन मागलें आनी तें भुरगें तांकां दिलें. 18 वर्सांचें आसतना मायन पायन तिका सांगलें, कित्याक तूं माद्रुजांक वताय, काजात जा आनी आमचे बरोबर राव. तिका असलो नेवरो मेवलो की तो तिका इतलें पिडापीड दितालो. तिका खूब भोगचें पडटालें. दोग पूत तिका जल्मले आनी ते तिचे बरोबर मिसाक वताले. शेकी ताचें जिवीत सगळेंच बदललें आनी तो बरो जालो. पूण बरो जाल्या उपरांत कोणें ताचो खूण केलो आनी ती एकदम खंती बरीच जाली. हे दोगूय जाण भुरगे म्हणूंक लागले, आमी तिका मारतले. जाच्या जाणेन म्हज्या पांयचो घात घेतलेलो आसा. आनी तिणेन मागलें, सायबा असलें पातक करूंक तांकां निर्मू नाका, जाय जाल्यार तांकां व्हर, पूण असलें तांचें सगळें घडोवन दिवं नाका. आनी ते दोगूय जाण मेले. तिणेन मागीर आपलो जो आवंड आसलेलो माद्रू जावपाचो तिणेन वचोन विचारलें तांचे कडेन. ती म्हण लागली, 2 पाटी तिका नाकारलें, पूण तिणेन खोतखोतीत मागणी केली आनी सांत भक्त येवन तिका मागीर एक मिलाग्रीन सारकें कोयंतान भितर सांतिस्म साक्रामेंत अशी उडयली. ती माद्री येवन एकदम थोटकल्यो कशी म्हणून ती भितर पावली थिंचोर. मागीर तांकां गमलें देवाची येवजणे प्रमाणे जालेलें आसा. 25 वर्सां तिणेन सारकी एकदम बरे भशेन चालली. मागीर तिणेन एक शर्मा आयकलो आनी जेजूच्या संकोश्टान आपूण वांटो घेवंक जाय म्हणून तिणेन मागलें. संक करून एक उजवाड आयलो आनी तिच्या कपळाचेर लागलो आनी तिचे पळय हें आहलें थिंचोर तिका एक घाव जालो. हो घाव पेकोत ना जालो, कितलो वास येवंक लागलो. तिका एकदम सेपरेट करून एका एकसुऱ्या स्वातेचेर घातली. 8 वर्सां जाणी तिणेन एकसूरपणान तिचो चाळ्ळी आनी खरेंचपणी सगळें पासत ती मागताली. मागीर एका सांताचें फेस्त आसलेलें. त्या फेस्ताक वचोंक म्हणून सगळे सिस्टरी वेताले. 90 मायल्स तांकां चलोन वचचें, 120 किलोमिटर चलोन वचोंक आसलेली. आनी तिणेन मागलें, देवान तिका बरी केली. ती ताचे बरोबर गेली आनी हे भशेन तिचें जिवीत आसलेलें. सगळें जिवीत तिणेन जेजू पासत भेटयलें आनी मनशां पासत सगळ्या संवसाराचे सोडवणे पासत तो ती आमचे पासत मागता. तिका म्हणटा आमी सेंट ऑफ द इम्पॉसिबल. जें आमचे कडेन घडोना तिचे कडेन मागलें तो ती आमकां मागून दिता. तर ह्या वेळार आमी जेजू बरोबर हे मागणें म्हणटा तेन्ना सुकली आमची इंतेसांव दवरया मनांत आनी खोतखोतीत हे मागणें जेजू बरोबर म्हणया. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडार जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक
आमी बोरवांशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवडगी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आसलेल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशी पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जेजूक एकवटोन एकामेकाक घरांत आसलेल्यांक शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. भयणीनान भावनो हो पळयात आमचो मोगाचो जेजू आमचे सरशी येवन आमकां सगल्या पातकांतलो तो निवारतलो आनी आमकां आपल्या जिवितान भरून ताचे सारकी मोगाळ करतलो. ताका घेवंक आमी आशेता आवडेता. खालती जावन ताका आमी म्हणुया सोम्या थंय म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्यान हे परी शेवंक जायना म्हणटत ओत्मीकपणी ताका शेवंक हे मागणी आमी ताका म्हणुया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिलो कदींच कोडसरूंक म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Santa Moncha Chekar Liplolo Undia Rupan Tane Varle Bukeliang Piyung Dile Taneliang Tanto Maimo Mit Merna Shirlo Tanto Maimo Mit Merna Shirlo Tato maimo mit merna shilo. Tato mo mit merna shilo. गे दुनिया म्हजी सत्या म्हजी खुशी म्हजें गिन्यान म्हजें काळीज सगलें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे पोरमणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. भोव मोगाळ बापा दोळ्याळेन तुवें आमची सोडवण केली तो दोळ्याळेन आमकां सदां सांबाळ. तुज्या पुताच्या कोश्ट मरणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलीं तशेंच ताच्या पुनर्जिवणपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोश निरंतरी सांबाळ. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं Amen. सगल्यांक देवान बरें करचें म्हणून मागता. देव बरें करून तुमकां. आनी तुमकांच न्हय जे सद्दां हांगसर येवन आमकां मदत करतात तांकां सगल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तरेची मदत तुमी करतात. थोडी जाणां गायन करतात, थोडी जाणां वाचतात, थोडी जाणां हें सगळें आल्ताराचें पळयतात, बाकीचें सगळीं कितें करना कितें करतात. सगल्यांक देव बरें करूं.
आनी तुमचेर आनी आमचे सगळ्यांचेर आशिर्वाद पडूंक आतां आमी आमचें जिवीत सगळ्यांक जेजूक दिलेलें आसा तें ताचे बरोबर आमी सारूंक बेसांव घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सोरपुदेदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. ह्या दिसांनी आमी सायबीण मांयचें मागणें करीत आसा, तिर्स करीत आसा. हें मागणें आमकां पाप साहेबान दिलेलें आसा तें आतां हांव म्हणटा. तुजे राखणे खाल आमी आसरो घेता देवाचे भाग्योंत माये. आतांचे गंभीर परिस्थितींत जेन्ना आख्खो संवसार संकश्टाक आनी आकांताक सांपडला, आमी तुज्या गोपांत उडून येता देवाचे आनी आमचे माये आनी तुजे राखणे खाल आसरो सोदता. कोरोना व्हायरस पेस पिडे वेळार तुजी काकळुत्सार नदर आमचेर घाल भोव भाग्योंत आंकवार मारये. दुखी जाल्ल्यांक आनी आपल्या मोगाच्या मेल्ल्यां खातीर रुदोन कोत्तल्यांक भोव करून फावो ते परी मातयेक लागून घडोंक ना तसल्या मेल्ल्यां खातीर रडटल्यांक तुजी बुजवण दी. आपल्या मोगाच्या पिडेस्तांचो हुस्को कोत्तेल्यांक लागीं राव. तेच परी हे पिडेची पसरणी वाटावचे खातीर जांकां आपल्या पिडेस्तां लागीं रावंक घडोंक ना तांकां तुजी गोठाय दी. इकॉनॉमीचेर आनी नोकरेचेर परिणाम जातलो त्या दुबावा फुडारा विशीं हुस्को काडटात तांकां बोरवाशान बोर. देवाचे आनी आमचे माये हें व्हड संकश्ट संपोवंक आनी बोरवासो आनी शांती नव्यान उदिवंक देवा आमच्या काकलुतीच्या बापा लागीं माग. पिडेंत पडलेल्यांच्या आनी मरून गेल्ल्यांच्या कुटुंबांक बुजवण मेळूंक आनी तांची काळजां विस्वासान आनी खात्रेन भरूंक काना गांवांत तुवें मागलोलें ते परी तुज्या दैवीक पुता लागीं माग. दुसऱ्यांक साल्वार करूंक आपलें जिवीत रिस्कार घालतात त्या दोतोरांक, नर्सींक, भलायके खात्रेंतल्या वावराड्यांक आनी आप खुशेन वावुरतल्यांक राख आनी सांबाळ. तांच्या महान वावराक तेंको दी आनी तांकां बोळ, उदारपण आनी बरी भलायकी फावो कर. दीस आनी रात पिडेस्तांची सेवा कोत्तेल्यांक आनी गवळीक कुसक्यान आनी शुभ वर्तमानाक विस्वाशी रावन सगळ्यांक आदार आनी सोका दिवंक वावुरतेल्या याज्ञिकांक तूं लागीं राव. भाग्योंत आंकवारी हे पिडेचेर जैत व्हरूंक विज्ञानीक मोलार वावर कोत्तेल्या भावा भयणींची मनां उजवाडाय आनी एक गुणदायक वखद तयार करूंक तांकां आदार दी. राष्ट्रीक फुडाऱ्यांनी जिविताच्यो मुलाव्यो गरजो शार्ती पावोवंक आदार जाय आसलोल्यांक जाणवायेन हुस्क्यान आनी उदारपणान मजत दिवं शिकोर आनी लांब नदरेन आनी एकचाराच्या मनान समाजीक आनी आर्थीक प्रश्न सुटावे करूंक ते वावरूं. भाग्योंत आंकवार मारये झुजाची हात्यारां तयार करूंक आनी राशीक मारूंक दुडू खर्चोंचे सुवातेर फुडाराक कसले व्हड संकश्टांक वाटावचे खातीर बरो सोद वावर करूंक पयशे खर्चूंक आमची अंतस्करणां जागोय. भोव मोगाळ माये आमी सकट एक भोव व्हड फामिलीची वांगडी म्हूण वळखून आमकां एकठांय कोत्तात ते संबोवन उखलून दवरूंक आमकां आदार दी. हे वरवीं भावपणान आनी एकचारान आमी गरजेवंतांची आनी गरिबांची परिस्थिती सुदारूंक आदार दिवंक पावतल्या आमकां भावार्थांत मजबूत, सेवेंत दिरादीक आनी मागण्यांत थीर कर. मारये कोश्टवतल्यांचे बुजवणे तळमळतल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांक वेंगोय आनी आपलो पदवेदार हात पातळून हे पेस पिडेंतली आमकां निवारूंक आनी मनशा जिवीत आदले परी नव्यान चालू जावंक देवा लागीं विनंती कर. आमचे यात्रेन तारुणाची आनी बोरव्याशाची खुणां कशी तूं परजळटाय तर आमी तुका शरणां येता. एकोणवाळे मोगाळ आनी दुर्लभ आंकवार मारये. आमेन. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशींच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्तुऱ्या मदें तुजो दैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्तुऱ्या मदें तुजो दैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्तुऱ्या मदें तुजो दैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले चाकोरणीचे ल्हानविकायेचे ताणें दिश्ट घाली. ओय, आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिश्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गर्भ धरतेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळक्यांक उंच उबारता. भुकेल्ल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी बोदता. क्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. इस्रायलाक आपले चाकराक तो शरणो येता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. देवाची माये सांबाळ तूं आमकां, देवाची माये निवार तूं आमकां, देवाची माये पोरती पाळ आमकां, देवाची माये उजवाड दी आमकां. भाग्यवंत फ्रांसीस शेवेरा, आमचो दृढ विस्वास तुजे सदांच आसा म्हूण आमी कसल्याय संकश्टांक फुडो करूंक भियेना. कित्याक तुवें आमकां केन्नाच सोडूंक नाय, पूण तुज्या आसऱ्या खाल सदांच आमकां राखल्याय आनी सांबाळल्याय. हालींच कोविड-19 हें पॅन्डेमीक वायरस आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेलें आसून लोकांक ओजारांनी मारून उडयत आसा. पूण तुज्या आसण्यांक आनी मागण्यांक लागून आमकां गोंयकारांक ह्या पिडेंतली तुवें निवारली. ह्याय फुडें आमकां राखतलोय आनी सांबाळटलोय म्हूण आमकां खात्री आसा. आनी आमकांच न्हय, पूण सगल्या इंडियेच्या आनी संवसाराच्या लोकांक तुज्या आसरा खाल दवरून आमकां सगल्यांक ह्या पेस्ट पिडेंतली वाचयतलोय म्हूण बोरवांसो आसा. ही कृपा आनी मागणें बापाक मानता तसलें जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता. आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटा. आमेन.